सत्र फोकलोर लोकवेदा तर विषयार आज अध्यक्षपण घेवच्याक आमचो कोंकणीचो ज्येष्ठ कवी कादंबरीकार आणि कोंकणी परिषदेचो उपाध्यक्ष साहित्य अकादमी पुरस्कार जोडपी लेखक श्री रमेश वेळुसकर बाबांक हांव वेदिकेर आमंत्रण करता। तशींची आयचे निबंध सादर करपी लोकवेद विशार डॉक्टर जयंतीबाई नायक ही लोकवेद संशोधिका आणि साहित्यक तशी साहित्य अकादमी पुरस्कार जोडला हिका हांव वेदिकेर आमंत्रण करता। आमचे संगात आसत कला अकादमी गोवा हाजे मेंबर सेक्रेटरी आणि लोकवेद साहित्य संशोधक डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाई हांकां हांव वेदिकेर आमंत्रण करता। आमच्या संगात आसा श्री गोपाल गौडा आणि कुडबी समुदायाचे लोकवेदांत संशोधन केला आणि आता प्रसक्त कोंकणी इन्स्टिट्यूट ऑफ कोंकणी सेंट अलोशियस कॉलेजांत संशोधक जावन आसात आणि सगळ्यांक हांव वेदिकेर आमंत्रण करता। तुमकां सगळ्यांक बरो येवकार मागून रमेश वेळुसकर बाब तुमकां व्यासपीठ सोडून दिता। अखिल भारतीय कोंकणी परिषद हांच्या जोडपालवान राष्ट्रीय परिसंवाद कोंकणी रामायणाचे प्रकार हाजेर आमी दोन दीस सुंदर तरेन ज्यो भासाभासो चलल्यो त्या आयकताले। या तीन सत्रांनी हे संबंद हो आटाप मांडलो आणि आज आता ह्या वेळार चौथें म्हणजे तिसरें सत्र जे आसा आणि चौथें सत्र समापनाचे आसतले। लोकवेद असो हो आजचो विषय ह्या वक्तव्याचो तातूंत बाय जयंती नायक डॉक्टर जयंती नायक डॉक्टर पांडुरंग फळदेसाय श्री गोपाल गौडा हे तिगूय आपापले पेपर वाचतले जातून आसा। गोड्डे रामायण आणि रामायण रणमाले कोंकणी लोकवेदांत रामायण कुणबी समाजांत रामायणाची परंपरा। आता उदळ असो एक विषय आयल्लो की ह्या सगळ्या परिसंवादाचो आटाप सुरू करता आसतना लोकवेद हो आटाप हो भाग पयलो घेवंक जाय आशिल्लो कारण जंयसरल्यान सगळ्यांक सुरवात जाता आणि आमकां मेळटा जाल्यार ताका एक बरी ऑर्डर येवपाची असो एक विचार हांगा आयलो। परत तो विचार पयली जयंतीबाईन मांडलो मागीर आमचे इश्ट बाब विली सिल्वानी तो मांडलो ताका घटाई मेळ्ळी। केन्ना केन्नाय चुकता पूण केन्ना केन्ना आमचे सारकें जावं येता। म्हाका सदांच दिसता की लोकवेद जो आसा जो लोकांच्या तोंडार आसा जो आजून सारको बरो तरेन ग्रथीत जावं ना आणि जो आजूनही आमकां मेळपाचो आसा त्या नदरेन जर पळोवपाक गेले जाल्यार बाय जयंती नायकान खुबसो लोकवेद एकठांय केला जो लोकांच्या तोंडार आसलो तो आणि ताणें हाडला आणि हो लोकवेद वेगवेगळ्या पद्दतींतल्यान आमकां आयकपाक पळोवपाक मेळटा। आमचे कडेन पुर्वापार पासून जी परंपरा आसली आमच्या देशात तरी जंय आमी फक्त रचतालेच सृजन करताले पूण बरयनासले असो काळ आमकां पळोवपाक मेळटा आणि तो जर आमी लक्षांत घेतलो जायत जाल्यार आमचे कडेन खूब आसले म्हणपाची एक गजाल आमकां कळपाक लागता आनी ताका लागुनूच हो लोकवेद आमचे कडेन येवपाची गरज आसा। किंवां लोकवेदाची जो अभ्यास आसा तो वेगळे तरेन जावपाची गरज आसा कारण तातूंत सगळे जिवीत जे आमचे आसा ते थंय येता। फुलां म्हाजी चंगाची मावल्यार जाता चेडे अशें म्हणून जेन्ना एक माळी सांगता ती बायल सांगता आनी विकता म्हणटकच तुमकां कळटा की लोकांची पद्दत कशी आसली त्या वक्तावेली। म्हणून असो हो जो फोकलोर आसा तो फोकलोर किंवां फोकलोर पळयता आसतानाय आमकां वेगवेगळे पद्दतीन पळोवचो पडटलो। आमी जेन्ना म्हणटा की दोंगरावेली काळगिणी पावस घालगे सायबिणी अशें म्हणटा आसतना पळोवपाक सादें जरी दिसलें उतर तरी दोंगोर आनी ताजेर काळगां रोयता
आणि ताजे कडेन पावस मागता असो जो संकेत आमकां त्या संबंद गितांतल्यान मेळटा आणि आमी देवा कडेन पावस मागना हें थंय प्रस्थापीत जाता. आमी पावस मागता आसतना त्या काळिंगणे कडेन मागता आणि ते आमी दोंगरार रोयता म्हणटकच परत दोंगरार रोवप कित्याक लोक रोयताले. तातूंतल्यान साध्या उतरांतल्यान तुमी भितर सरता तुमकां एक वेगळें विश्व गावपाक लागता. म्हणटकच लोकवेदता पळोवपाची जी पद्दत आसा आमचे कडेन हांगा लोकूय आसात पब्बिली सारखे जे सामाजीक नदरेन ह्या लोकवेदा कडेन पळोवंक शकता तातल्यो गजाली सोदून काडूं शकता. आनी बाय जयंती नायक ताजो विशय फोकलोर, बाब डॉक्टर फळदेसाय ताजोय विशय फोकलोर आनी बाब गौडा जे हांगा आसा गोपाळ गौडा हे सगळे लोक ह्या विशयांतले तशे पारंगत आसा. ते आपलो विशय आपले तरेन बरे तरेन मांडटले अशें म्हाका दिसता. आनीक हो विशय तुमच्या मुखारतलो हांव हें करतां. हांव बाब पांडुरंग बाबाक आमचो म्हणटा तेणी आपलो पेपर वाचचो ताची तुमकां वळख आसतली. साहित्यीक म्हूण तो आसाच. ताणें खुबशीं पुस्तकां बरयल्यां. 5 पुस्तकां तेणी उजवाडा केल्यां. कांय मराठी आसा, कांय कोंकणी आसा. कॅलिडोस्कोपीक गोवा हें तेंचें एक सुंदर व्हडलें पुस्तक आसा. झुळूक म्हूण एक पुस्तक आसा. तांणी कांय फोकलो कथा एकठांय केल्या. कला अकादमीचे ते सदस्य सचीव आसा. संवसारभर भोंवल्या त्या निमतांतल्यान आनी वेगवेगळे तांकां पुरस्कारूय मेळ्ळ्या. आनी गेल्या वर्सा तांकां एक व्हडलो पुरस्कार दिवन गोंय सरकारान राज्य पुरस्कार दिवन गौरवल्या. अशे आमचे अष्टतासी संशोधक बाब पांडुरंग फळदेसाय ते तुमच्या मुखार मांडटा गोड्डे रामायण सॉरी कोंकणी लोकवेदांत रामायण. म्हज्या आयच्या पेपराचो विशय आसा वाल्मिकी रामायण आनी गोंयच्या लोकरामायणांतले साम्य सारकेपण आनी वेगळेपण भेद हो म्हजो विशय. म्हणजे हांवें सामकें म्हाका कमीत कमी हातूंत फ्रेमवर्कांत बसयला तो म्हणजे वाल्मिकी रामायण आनी आमच्या गोंयांतलें रामायण लोकरामायण हाचे मदें दिसतात ते साम्यस्थळां आनी भेद. रामायण म्हळ्यार सगळ्या जाणांनी सांगलां भारत वर्षाचें आदी काव्य आनी महाकाव्य. ताचो निर्मातो वाल्मिकी मुनी. तातूंत 7 कांडां 24,000 श्लोकांनी वाटल्यात. वाल्मिकीन रचिल्ल्या ह्या हातूंत जीं कांडां आसात तीं बालकांड, अयोध्याकांड, अरण्यकांड, किष्किंदाकांड, सुंदरकांड, युद्धकांड आनी उत्तरकांड. वाल्मिकीन रचिल्ल्या ह्या अद्भूत महाकाव्याची छाप भारतांतल्या दर एका लोकपरंपरेचेर पडिल्ली दिसता. रामायण हें महाकाव्य आशिल्ल्यान लोकपरंपरेंत चडशा गितांनीच हें रामायण आयकुपाक आनी अणभवपाक मेळटा. आयचें रामायण हें शतमानाच्या दुसऱ्या शेंकड्यांत आशिल्लें त्या रुपांतूच दिसता अशे अभ्यासक सांगतात. लोकरामायणांत राम हो विष्णूचो 7वो अवतार म्हणूय बी उल्लेख सापडटा. आमच्या खंडप्राय देशांत पुराय लोकजिणेचेर रामायणाचो परिणाम खोलायेन जाल्लो दिसता. गोंयच्या संदर्भांत विचार करतना लोकरामायणांत वाल्मिकी रामायणाचो सामको लागींचो संबंद दिसता. ताका लागून वाल्मिकी रामायणांतले प्रसंग आनी गोंयच्या लोकरामायणांतले प्रसंग हातलें सारकेपण आनी वेगळेपण दाखोवपाचो यत्न हांव कांय प्रसंग दाखोवन केला. लोकशैलींतल्या रामायणाचे प्रसंग हे चडशे गितांतल्यानच आयकूंक मेळटात हें हांव वयर सांगलात. हे गीतप्रकार गोंयांतले गीतप्रकार म्हळ्यार शिगम्याची वळ, जत, आरत, चौरंग, ताळे, रणमाल्याची जत वा वळ, गावन काणी, फुगडी गितां, ओवयो, गड्या रामायण आनी हेर. आतां जेन्ना आमी म्हणटात की शिगम्याचें एक ल्हानशें कवन म्हणजे कशें दोन दोन वळींनीच एखादो प्रसंग कसो उबो जाता रामायणांतलो. जेन्ना विश्वामित्र हातूंत दशरथागेर वचून हाका रामाक आनी लक्ष्मणाक मागता ताजो प्रसंग विश्वामित्र सबे आला मागतो माझ्या रामाला विश्वामित्र सबे आला
माग तो माझ्या रामाला वो साधो प्रसंग दोन ओळींनी येता. म्हणजे ही सगळ्या अशा चढशा लोकांच्या मुखोदगत आशिल्ली अशी गीतां. किंवा आणि एक अशी असा तालगडेची गीत, राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न, राम लक्ष्मण भरत शत्रुघ्न, अयोध्येसी जाणार ओ अयोध्येसी जाणार, कौसल्या माता दशरथ पिता, कौसल्या माता दशरथ पिता, भक्त तयांचा मारुती हो, भक्त तयांचा मारुती. मागीर लक्ष्मण लक्ष्मणान आनी इंद्रजिताचें जें युध्द जाल्लें ताजो एक लांसो हें असो, लक्ष्मणे उपवास भोगिला, लक्ष्मणे उपवास भोगिला, इंद्रजुता ठारणे हो इंद्रजिता. केन्ना इंद्रजिताई म्हणटात केन्ना इंद्रजुताई म्हणटात ठारणे, इंद्रजुताने हवन मांडिले, इंद्रजुता जुत्यानेही म्हणतात आणि जुतेही म्हणतात, इंद्रजुते हवन मांडिले, रथमोडायासाठी हो रथमोडायासाठी. असे वेगवेगळ्या ल्हान ल्हान गीतांतल्यान आमकां वेगवेगळ्या रामायणांतले प्रसंग अशा शिगम्याच्या वेगवेगळ्या गीतांनी आणि वोडींनी आरतींनी जतींनी आयकुपाक मेळटात. बालकांडांतलो होच एक विश्वामित्र सभे आला माग तो माझ्या रामाला हे जो प्रसंग आसा त्याच संदर्भातल्या एक दोन गोष्टी सांगपाक सोदतां. बालकांडांतल्या दोन प्रसंगाचो उल्लेख लोकरामायणाच्या संदर्भात सांगप गरजेचे. पहिलो प्रसंग असो, वाल्मिकी रामायणात जनक राजा सांगता यज्ञा खातीर भूंय नांगरतना सीता मेळ्ळी म्हणून तिचे नाव सीता दवरले. पूण हे असा वाल्मिकी रामायणातले, तर लोकरामायणात तशें सीतेच्या जल्माची वेगळीच काणी असा आणि गुरु तातूंतली काणी अशी की गुरु आणि रावण शिकारेक गेले, सगळे वाठार भोंवले, शिकार मेळ्ळी ना. हांव थोडक्यात ही सांगपाक प्रयत्न करता. श्रमाक लागून दोगांय जाण न्हिदेक भरमले. दनपराच्या पारार वनांतलो जांब जामेलो, त्या जांब्याचे रत्न गळून धर्तरेर पडले. झेमिल्लो गुरू आणि रावण अचकीत जागे झाले. धर्तरेर पडिल्ले अप्रूप रत्न ताणी पळयले, बेगोबेग नव्या वस्त्राची झोळी केली, ते रत्न उखलून झोळयेंत घाले, ती झोळी इंद्रकवळासाक धाडून दिली. थंय ती वंटीवेल्या खुटयेक आशिल्ली, रावणान झोळी फारायली. ताणें गडगंज पेट घडून घेतली, झोळयेंत रत्न ताणें झोळयेंतले रत्न ताणें पेटयेंत घाले. पेटयेंत पेटयेक चोये वाटांनी आडांबे घालून ताणें सावयो केल्यो. मागीर ती पेट घरकुळाच्या देवाऱ्यांत व्हरून दवरली. त्या दिसा सावन रावण त्या पेटयेची सदांच पुजा करूंक लागलो. 9 महिने गेले ते मेरेन ताणें त्या पेटयेची नेमान पुजा बांदली. 9 महिने भर जातकीर ताणें पेट उक्ती केली. पळयल्यार त्या पेटयेंत एक तेजिश्ठ कन्या जल्मल्ली. ब्राह्मणाक आपोवन घेतले आनी ताणें नावरस काडपाक सांगली. सगळी भासाभास करून ब्राह्मणांनी नावरस ब्राह्मणांची नावरस आयली सीता जानकाय. सीता जनकाय म्हणटकीर पूण सीता जल्मली आनी लंकेर आयलो काळ अशें ताणी म्हणलें. आनी अशें ब्राह्मणांनी भविश्य सांगतकीर रावण अजापलो आनी ताणें परतून ते पेट पेट आशिल्ली तशी धापली, तिका आडामे घाले, चावयो लायल्यो आनी ती पेट साता समुद्रांत सोडून दिली. साता समुद्रांत व्हांव ती पेट मगरमाश्यान गेळ्ळी. हेवटेन जनक राज्याच्या राज्यांतले गाबीत पागेल्या जाळांत मगरमासो फारावलो. त्या मगरमाश्याचें विशाळ पोट पळोवन सगळे जजापीत जाले. ताणी हें नवल राजाक दाखोवपाचें थारायलें आनी तो मासो घेवन गाबीत पागेली जनक राजाच्या सदरेर आयले. मगरमाश्याचें रूप पळोवन जनक राजाय बी अजापीत जालो. मगरमाश्याचें पोट चिरलें, ताच्या पोटांत गडगंज पेट पळोवन सगळेच अजापले.